जागेकाराक जर हे सरकार हालयता जाल्यार म्हाका दिसता हे BJPचे सरकार आनी मध मारलेल्यांचे जे राजकारणी आहा तांचो न्याय हो देवाकूच करचो पडटलो, लोकां कडेन जावपाचो ना, शक्य ना. गोंय काँग्रेस उपाध्यक्ष सुनील कवटणकरान पर्वरी पुलीस स्टेशनाचो अधिकारी, जोड मामलेदार बार्देस आनी महामार्ग कंत्राटदारा आड देव खापरेश्वराचे देवूळ मोडून मुर्तीची विटंबना केल्ल्यान हिंदूच्यो धार्मीक भावना दुखावल्यो अशी गुन्यांव फाट्यांत कागाळ केल्या. गोंयांत पर्वरीच्या देव खापरेश्वराची मुर्ती काडली, देवाचो वडूय हुमटावन उडयलो. लोकांचे भावने आड ही कृती जाल्ल्याचे काँग्रेसीन सांगले. भाजपा सरकार देवळां मोडून अपघात आडावपाक सोदतात, ते शक्यूच ना. आदी रस्तो वेवस्था आनी हेर गजाली रितीन हाडात. काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन तिडक उक्तायल्या. जो सध्या गोंयांत सामको एक गाजलेलो विशय आसा आनी हो असो विशय आसा जे विशयान आज म्हाका दिसता गोंयांत फक्त एक पर्टिक्युलर धर्माची हिंदूंचीच न्हय पण प्रत्येक गोंयकाराची, प्रत्येक धर्माची, प्रत्येक जातीचे लोकांची, प्रत्येक समाजांतल्या लोकांची आज न्हीद उडयल्या. कित्याक असो इन्सिडेंट गोंयांत म्हाका दिसता स्वतंत्र जाल्ल्या गोंय असलो इन्सिडेंट गोंयांत केन्ना जावंक नासलो. काल जे पर्वरी हायवे एक्सपान्शनाच्या नांवान आनी हायवे एक्सपान्शनाच्या निमतान देव खापरेश्वराचें देवूळ BJPचें हें जें सरकार आसा तांच्यांनी बेकायदेशीर रित्या जें डेमोलिश केलें आनी जी देव खापरेश्वराची मुर्ती तांच्यांनी डेसेक्रेट केली, जी विडंबना मुर्तेची केली, ताजे मागीर गोवा BJPचे सरकाराचें स्थान मुघल आनी सालाजारशाहीचे अंडर जी पुर्तुगीज राजवट आसली ताजे बरोबर येवन बसता. हें कितें चल्लां? कित्याक हें जी गजाल घडल्या ही सारकी निर्लज्ज सरकार सुद्दां जर खंयचें आसलें जाल्यार ही असली गजाल आनी असली घडणूक करची नासली. आनी आज लज्जास्पद जी गोश्ट भारतीय जनता पार्टीचे गोवा सरकारान केल्या, जी गोंयच्या हिंदूंचे देवाचेर आनी देवळाचेर हात घालपाचो, ताजो आमी काँग्रेस पक्षाचे वतीन निशेध करता. जेन्ना ताजे विधी करताले देव खापरेश्वराची, ताका एक पर्टिक्युलर वर्ड आसा आनी हांव आतां पळयतालो आयकोमोक्रोस एक व्हिडियो हांवें पळयला. एक पुजारी आसा, ताणें सारकें डिटेल्ड एक्सप्लेन केला की ती विधीनूय कशे मिस्टेक्स आसल्यो आनी तो तर सरळ सांगता की तो कोण आयिल्लो तो म्हणटा तो भट काय कोण तें आपल्याक खबर नासलो म्हणटा. आमी मानतात एक एकदां रस्त्याचे सायडीक घुमटे आसता ऑर क्रॉस आसता ऑर बारीक आनी कितें आसता जाल्यार इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ द पीपल इन द पब्लीक ते मूव करचें पडटा. पण ते एक विधीशीर पद्दतीन पद्दतशीर हातून मूव करून ताका पयलो दुसरो जागो आयडेंटिफाय करून रिस्पेक्टफुली व्हरपाचें आसता. पण हांगा प्रश्न घुमटेचो नासलो, एक कितें बारीक घुमटी नासली, एक म्हणल्यार 200 वर्सां पयलींचो तो वडाचें झाड आसलें. दुसरें म्हणल्यार सगळ्यांत गजाल प्रत्येक गोंयकाराक ही पडटली, तें कसलें सादें देवूळ नासलें केल्लें, काल पयर बांदलेलें, 10 वर्सां पयलीं, 15 वर्सां पयलीं, 20 वर्सां पयलीं बांदलेलें. तें देवूळ आसलें जागेकाराचें, ताका राखणदार म्हणटात, ताका म्हणटात जागेकार. जसो देव बोडगेश्वर आसा, जसो पर्वरी आनी रामबोडेश्वर म्हणून आसा, पुंडलीक देवस्थान आसा, वेताळ आसा सकयल, ताका म्हणटात जागेकार. आनी तुमी BJPचे आज सत्तेच्या हातून इतलो तुमकां सत्ता तकलेक मारली, इतलो उन्माद चडला BJP सत्तेचो, इतले दंग तुमी आसा, इतले मध्य धुंद तुमी पयशांच्या आनी सत्तेचे मदार जाल्या की तुमी जागेकाराकूच जागे वयल्यान हालयलो. अशें म्हणून कशें करूंक शकता तुमी? कितले लोकांची आस्था, श्रद्धा, विश्वास ते जाग्याचेर आसता. म्हाका खबर आसा, हांव ल्हान आसतना पासून जेन्ना आमी थंयच्यान फ्रॉम पणजी टू म्हापशा और बिचोले सायडीन आमच्या घरा कडेन मया वचपाक अशें जर आमी वता ह्या सायडीनच्यान जाल्यार सदांच थंय पांयां पडून वता. अजून सुद्दां केन्ना 5-7 आसतना आमी होन मारताले, केन्ना मेळटा तेन्ना देवून पांयां पडटाले. तें एक श्रद्धेचें स्थान तुमी तें झाड काडटा म्हणलां आनी देवूळच उडयलें मोडून आनी देवाची मुर्ती फोडून उडयली, दुर्दशा करून उडयली. ते ताजे पेडाची काल आमी पळयल्या. काल गोंयकाराचो आनी गोंयकाराच्या भावनेचो पराभव जालो आनी कोण जिखले की हे जे BJP सरकार जे
तांकां फक्त दिसता आपणाचे डेव्हलपमेंटाचो आनी डेव्हलपमेंटाचेर कसो धंदो चल्ला पळय तो तांचो कमिशनां आनी तांचो फायदो. आनी आज जे लोक थंय रडटाले, जाणटे बायलां भुरगीं थंय रडून ते कित्याक एक देव आनी देवा बद्दल आमची भावना म्हाका दिसता आर सुप्रीम. आनी एलायनमेंट तर कोणें विचारलें, तुमी प्रश्न विचारले, चेंज करून जाता, एक्सिडेंट जाता, पूण रस्ते व्हडले विस्तारले आनी विस्तारून व्हडले रूंद मारत केले म्हणून एक्सिडेंट कमी जाल्या. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.